Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलां तें पळयात. School, colleges, education and coaching institutes, except for the online examination, okay? College स्टुडंट्साच्यो online examination आसपा खातीर तेंचे स्कूल कॉलेजीस चालू आसतले, बट प्रॅक्टिकली जर अनऑफिशियली कोणी नायन्थ स्टँडर्ड, इलेवन्थ स्टँडर्ड जर चालू दवरले आसत जाल्यार सरकार भितर इंटरवीन करून ते बंद करपाचें सांगलेलें आसा. आनी एसओपीत कितें बरयलां तें पळयात. ऑफलायन एग्जामी खातीर कॉलेजी चालू उरतल्यो. एकूणच गोंदळ. ह्या एकूण गजालींतल्यान कॉलेजींनी तांकां जाय तेंच घेतलां. कॉलेजींनी भुरग्यांचे प्रत्यक्ष हाजेरेंत एग्जामी क्लासी चालू दवरल्यात. युनिव्हर्सिटी कावन्सील म्हणटा, कोविडाच्या अरिश्टांत विद्यार्थ्यांचे प्रत्यक्ष हाजेरेंत एग्जामी नाका, कितें तें ऑनलायन करात. ऑनलायन वेवस्था ना जाल्यार एग्जामी मागीर केन्ना तरी घेयात. ह्या पॅन्डमीक सिच्युएशन आमी युनिव्हर्सिटी कावन्सिलान आनी एबीपीन आमी स्टँड घेतलेलो आसा की खंयच्योच एकाडमीक एक्टिविटीज, जेन्ना आतां केसीस जेन्ना वाडलेल्यो आसा, तेन्ना खंयच्योच एक्टिविटीज, एकाडमीक एक्टिविटीज तेंच्यांनी कॉलेजीन कंडक्ट करप ना. ज्यो कितें आतां आयएसएस आसा थोड्यांच्यो, मागीर थोड्यांच्यो कसल्यो क्लासीस आसतल्यो थोड्यांच्यो, त्यो आतां तेंच्यांनी ऑनलायन कंडक्ट करपाक जाय. हें आमी ऑलरेडी युनिव्हर्सिटीक कळयल्लें आसा. आनी काल सुद्दां एक, म्हाका दिसता काल सुद्दां आमी एक लेटर युनिव्हर्सिटीन दिल्लें आसा की जिओलॉजीची एग्जाम काल आयएसए जावपाची आशिल्ली, ऑफलायन जावपाची आशिल्ली. सो तेन्ना सुद्दां आमी तांकां कळयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी ती कॅन्सल केल्ली आसा कालची आयएसए. पण आयज आमी पळयलें की खांडोळ कॉलेजीन ऑफलायन एग्जाम म्हळ्यार आयएसए स्टुडंट्स वयताले. सो तेजेर तुमी कितें एक्शन घेतले ऑर युनिवर्सिटी इन्फॉर्म करतले? आमकां अजून कोणें काय तशें कळयल्लें ना, पूण आमकां जर खंयच्याय कॉलेजीन जर अशें जर भुरग्यांक जर कॉलेजीन आपयता आनी आयएसएस जावं प्रॅक्टिकल जर तांकां जर थंय कंडक्ट जर जाता जाल्यार आमी ऑलरेडी आमी युनिव्हर्सिटीक हेजेर कंप्लेन करतले आनी तेंचेर कितें ते एक्शन घेतले आमी. सो तुमचो स्टुडंट्स कावन्सिलाक डिमांड आसा की ज्यो इवन आयएसए ऑर कितें आसूं, कसले कितें एक्टिविटी आसूं, सगळ्यो पोस्टपोन कर सद्या तरी. हय, सद्या तर ह्या पॅन्डमिकात पोस्टपोन म्हटल्यार तेंचे कडेन जर ऑनलायन जर घेवपाक जर जाता जाल्यार तेंच्यांनी ऑनलायन घेवच्यो. कित्याक आमची सुद्दां आतां आयएसए आमचो ऑफलायन आशिल्ले एक्चुली, पूण आमची आतां आयएसए ऑनलायन कंडक्ट केल्या. सो जेंचे कडेन जर पॉसिबल ना ऑनलायन कंडक्ट करपाक सुद्दां जाल्यार तेंच्यांनी ती पोस्टपोन करची आनी मागीर केन्ना तरी घेवची. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.